सगळं गोंयकारांक घेवन उलयता आमच्या देवीक लहराई घेवन ते उलयता पळय मनीस न्हू ताका खंय खंय देवान ताको दवरला। हांव हे पोलिसां कडेन इतकेंच मागता की तेणे पोलिसांनी ताका हाडचें हांगा उबें करचें आनी आमी लेडीज लोक आहा पळय न्हू ताका धू धुतली ताका कितें खंय मेळसीत जाल्यार ताका हांव मारतालें ताका आमचे गोंयचे उलोवंक ताका दिवना आमी। हा देवीचे तर अजिबात उलोवंक दिवना तेणे लोक आमी धोंड रावता कित्याक लागून रावता धोंडूच ना घालून वता मस्तीतली हे तुमी ताका हें करचें आतां ते नाटक करून तो हॉस्पिटलान न्हिदला न्हू ताका हांगा हाडचें इतकीच मागणी आहा आनी कांय ना पोलिसां कडेन। आमच्या देवीचे वयर घालता म्हणून ताका आमी कशेंच सोडचें ना जर ते आमकां खंय मेळटा जाल्यार सगळ्या जाणां बायलां धोंड मेळून ताका आमी वस्ती घाली हे म्हाका जाय आईच्या आयज आता रायट नाव तुमची कितें मागणी आसा कित्याक रायट नाव मागणी आसा तेणी जे वायट उलयला पळय आमच्या देवी बद्दल ते आमी टॉलरेट करचे ना ती आमकां आयच्या आयज जाय आमी सोडचे ना कोण हय कोणूय येतलो आनी कोणूय वयतलो ते जावचें ना ती पयली बायल घाटीन भायली येवन अशें उलयता जाल्यार आमकां तिडक येतली चुकी केल्या ती मानून घेवप कोण येता ती कोणी पोल्युशन म्हटलां न्हू आनी तेणी आनी तेका शेयान कितें म्हटलां न्हू ते तेणी ताका खबर आहा कितें म्हटलां ते तांकां सपोर्ट करता कोणा ताका अजून खबर ना ते गोंयकार का घाटी घाटी का गोंय पयलीं सांग ताका विचार ताका खंय आहा ते आसा जाल्यार ताका विचार गोंयकार का घाटी का म्हणून विचार ताका आमच्या देवीचें खबर आहा कितें विचारता पोल्युशन जाता का कितें जाता ते ताका मातशें आमकां जाय तोंडा फुडें आनी ते कोण ते आहा न्हू कोण म्हणटा 18 म्हणटा कितें 18 सगळें म्हणटा मायनर जाल्यार ते मोबायल खेळटा काय खेळना कॉलेजीक वयता काय वचना ते शिकता न्हू ते ताका सगळें खबर आहा आनी मायनर म्हणटा पूण तेंच्यांनी येवन एक चुकी मागपाची देवळान हय आमी तांकां कांयच करचें ना फक्त देवी कडेन माफी मागपाची आनी जे आमकां भाविकांक जे दुखयलां तांकां तेणी सॉरी म्हणपाचें इतकेंच येयल्ले खेप ते फुडें येत आसता कितें कसले ना कसले कारणान ताका भितून ताका हेच घालता पळय ते आमकां लागता कित्याक सगळे कोण गावता पळय इतक्यो बुरश्यो खंयची बायल हे करता तांकां कसल्यो बुरश्यो गायो घालता ते खंयचे व्हिडिओ ओपन करून पळय तेजे कसल्यो गायो आसा पळय त्यो सो टोटल तुमचे दोन इश्यू जाता ते श्रेया धारगळकाराचो एक आनी ते आनी हय पोल्युशन घालता पळय ते हमकाणी पोल्युशन केन्नाच्यान जावंक लागलो लाकडां तुमी हे करिना जेवण रांदताले तेन्ना पोल्युशन जायनासलें आता तुमकां गॅस या म्हणून तुमचो प्रॉब्लेम जालो आनी इतके स्क्रॅप जाता तेन्ना पोल्युशन जायना रे लाकडां ही सगळ्यांची हे तो हमकणां वयता काल जेन्ना तुमी सगळे जाण जेन्ना बिचोली पुलीस स्टेशनार जमले तुमी मागणी केल्ली की श्रेया धारगळकाराक तडीपार करचे पळय गोंय पाड घालता ते आमकां इतले पॉलिटिक्सान ते आमकां नाका हे पॉलिटिक्स करता ते तूं देवाच्या कार्यान हे हाडटा सोशल एक्टिविस्ट म्हणटाले लोकांची कितें वायट आहा पळय ते भायर काडटा फक्त बरें कितें दाखयना कोंकणी उलोवंक येना आनी पेंचाय करता फ्री ना तेका बायलेक त्या ना ते मायनर न्हू सोडून मेजर आहा जाल्यार ताका एरेस्ट जावंकूच जाय न्हू आनी जरी मायनर जो कोण आसले जाल्यार ताका खंय तरी कायदे आसा ताका अपना घर आसा मायनर जर फाटल्यान हांवें एक्सिडेंट जालें आमच्या भुरग्यांचे म्हापसाचे बीन तांकां आपणा घरान दवरलें तशें हे चेडवाक खंय आपणा घरान दवरून ताका ट्रेनींग करपाक जाय ताका कल्चर शिकोवपाक जाय धर्म म्हणजे कितें तो शिकोवंक जाय सगळ्या धर्माक रिस्पेक्ट दिवपाक हें शिकोवपाक जाय त्या चेडवाक आनी मागीर ते चेडवाक हें करपाचें की भायर सो आतां जर ते मायनर ना जाल्यार अरेस्ट जावंकूच जाय न्हू ते चेडूं तुका पयलींच सांगता जर अरेस्ट ताका केलें ना ते हांगा हाडून पासून जाल्यार आमकां लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवची पडटली मागीर खंय बंद करीत ते आतां तुका सांगिना आनी देवाक लागून आमचेर केस जाल्यार भितर पडला आमकां काय फरक पडना काय भियेना हे आतां फक्त कितें पळया हे फक्त शिरगोकारांचेर उरोवना अख्ख्या गोंयान अख्ख्या महाराष्ट्रान पासून पावल्या जे जे भक्तगण जे कोण तेजे धोणा आहा पळय ते सगळ्यांची फिलिंग्स सामकी हे जाल्ले आतां आमी आयलो म्हणून आज इतले कडेन पावले नाल्यार खंय आसले कोणाचे आवाज दिसना आनी दीस काडपाची ना आनी दीस काडपाची ना आयच्याच कारण आमकां आमच्या देवाचे आमकां हें बघतो म्हणून आमकां वायट दिसता अशें हें उलोवप तें आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनान सगळे शिरगांवचे आमचे गांव भाव आमी सगळे हांगा येयल्ले आनी सगळ्यांची भावना दुखलात शिरगांवकारांची तशेंच आख्ख्या गोंयची जितले धोण आसा तितल्यांची मेन म्हणटा तो जे म्हापसाचे चेडूं ते मायनर आसले म्हणटा ऑलरेडी ते मायनर ना तेजो मायनर क्रॉस जाला ते आनी
जे आतां आमी पुलीस स्टेशनान येयल्ले इशू वाडलेलो आसा जे श्रेया धारककर ताका एरेस्ट केला जे आमचे थंय तेणी फातर्प्याय तेणी आमच्या देवाचेर उलयला आनी अशें आमकां दिसलें जे हें श्रेया जें आसा तें त्या चेडवाक इनवॉल्व आसा म्हणून आयज आमी परतून हांगा येयले आमकां आतां PIन आश्वासन दिलां जे पुलीस स्टेशनान आमकां एरेस्ट करूंक मेळना कित्याक आमी नको कित्याक तें पूण आमी सांगलें मायनर पासून जाल्यार ताका एरेस्ट करूंक मेळटा आनी ताका अपना घर आसा कित्याक अपना घर मायनरांकूच केल्लें आसा कित्याक बारीक बारीक गजाल्यांक खूब जाणांक एरेस्ट करतात ते मायनरांक तेकाय करपाचें कित्याक ते पळय म्हणटा आतां लयराईचे हेजो म्हणटा पोल्युशन जाता धुंवर येता हें रॉंग तेजें एक्चुअली कित्याक आमी सगळ्या देवांक आमी मानतात आमी खंयच्याच देवाचेर वचना पूण आतां PIन आमकां आश्वासन दिलां ताका आमी हाडटले कोर्टाच्या थ्रू लेटर करतले आनी हाडटले आमकां बालाचो टायम ताणी दिला आमचे एडिशनल सेक्शनाची उरलेली घालपाची ती आमी एड केल्या आनी आमचो डिमांड आसलो कितें की त्या चली एरेस्ट कित्याक करूं नाका म्हणून डिमांड केली सो ते PI म्हणटाले तेजे कडल्यान ते आपल्या कडेन सगळी तयारी दवरल्या एरेस्ट करपाची सद्यान जें कितें केलां आतां की JMFCक तेंच्यांनी लेटर केला की आमकां एरेस्ट करपाक परमिशन दी कित्याक त्या 41A अंडर ते JMFC पावर आसा की एरेस्ट करपाची कंडिशन कितें वायलेट केला कितें केला आनी एरेस्ट करूं येता सो तेज्या प्रमाणे जें एप्लिकेशन मूव केलां आतां आमी तो स्टेटस पळोवपाक वता कितें जाला तो आनी एरेस्ट जेन्ना ती परमिशन JMFC मेळटले आमी सॅटिस्फाय जातले की बाबा हेंच्यांनी खरी तयारी केल्या एरेस्ट करपाची तेन्ना आमी आमच्या हांगासून डिस्पर्स जातले नाजाल्यार आमी ठरयलां की ताका एरेस्ट केल्या शिवाय आमी हांगाच्यान भायर सरचे ना म्हणून पण जो पर्यंत आमकां ह्या पुलीस स्टेशनावयल्यान एश्युरन्स मेळना तेंचे एश्युरन्स दिला आमकां एश्युरन्स दिवन सांगला करता म्हणून पण जो पर्यंत जर घडामोडी घडना आनी आमी स्वता अक्षरशः आमच्या दोळ्यांनी पळयना की ह्यो गजाली घडल्या म्हणून तो पर्यंत आमी हांगाच्यान वचचे ना जे सगळे शिरगांवांनी आनी इतर एरियेंतल्यान जे भावीक येयल्ले तेंचो डिमांड आसलो की जे एक FIR केलेली आमी तितून एरेस्ट मागताले त्या नंतर आमी तांकां सांगलें तितून आमी ऑलरेडी पनिशमेंट जे लेस दॅन 7 years असल्या कारणान 41A नोटीस दिलेली आसा तिका आनी 41A नोटीस दिल्या नंतर जर एरेस्ट करपाची गरज पडटा तर कोर्टाची परमिशन घेवपाक जाय अकॉर्डिंगली वी वील रायट टू द कोर्ट फुडले फर्दर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा कोर्टाक लेटर आमी बरयतले आज आनी ज्या प्रमाणे डायरेक्शन येता त्या प्रमाणे फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू उरतलें सर ते गॅदर जाल्लो क्रावडाचो तेंचो डिमांड आसलो की इमिजिएट एरेस्ट मागताले ते ना ते जेन्ना तेंचे डेलिगेशन येयल्ले भितर तांकां मागीर समजून सांगलें जी डायरेक्शन आसा कोर्टाची त्या प्रमाणे एकदां 41A नोटीस दिली जाल्यार आमकां डायरेक्ट एरेस्ट करूंक मेळना तशें आज सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा त्या प्रमाणे तांकां मागीर कन्विन्स जाले तांकां सांगल्या नंतर ते डिस्पर्स जाले चेडू आसा ते मायनर ना चेडू एप्रिलान कंप्लीट केली तेणी 18 वर्सां चेडू मेजर आसा